सगळ्या मानेस्तांक आमच्या उच्च माध्यमिक विद्यालयाचा वेदीर आजीर आसलेल्या मानेस्तांनो फादर बाजिलियो आंध्रा मेमोरियल हायर सेकंडरी हाचो प्रिंसिपल मानेस वॉल्टर बाब काब्रा आयच्या ह्या अस्मिताये दिसा निमतान मुख्य उलोवप करतलो थियोडोर बाब कोस्ता वेदीर आजीर आसलेले आमचे आदले डीकेचे अध्यक्ष विन्सी बाब वाद्रोस आमचे डीकेचे समितीचे वांगडी डेनियल बाब डिसोजा तेच बरोबर कोंकणी मोठी आणि रोमी कोंकणी फुलोवंक आदार करपी आमचो भाव फिलीप बाब डायस पत्रकार बाबांनो आणि सभाघरांत हाजीर आसलेल्या मानेस विद्यार्थ्यांनो आणि शिक्षकांनो दालगादो कोंकणी अकॅडमी रोमी कोंकणी संस्थेची आवय संस्था आणि कोंकणी साहित्य उंचल्या दर्ज्यार दवरून पोटतिडकेन वापरता जे गोंय आणि गोंयकारपणा पासून कार्यक्रम घडोवन हाडूंक जाय ते घडोवन हाडून गोंयची अस्मिताय राखून गोंयचे खाशेलेपण गोंयकारां फुडें दवरून पोटतिडकेन आणि त्यागी मनान फुडें वचत आसा फाल्यांच्या दिसा जेन्ना गोंय अस्मिताय दीस आमी मनयतले तेन्ना हो गोंय अस्मिताय दीस कितें हाचे वरवीं कितें घडलें ह्या दिसा वरवीं जें गोंयकारपण गोंय राज्याचो हूक जो आमकां मेळ्ळा हाचे विशीं माहिती उलोवप थियोडोर बाब करतलो आनी त्याच पासत जो मुखेल फुडारी केरीत भाशेन आमकां ह्या अस्मिताये दिसा निमतान डॉक्टर जॅक सिक्वेरा हाचे वरवीं जें बरेपण मेळ्ळें ताचे विशीं माहिती घेवन हो दीस आमी घडोवन हाडला तर हेच विचार मनांत दवरून तुमकां सगल्यांक मानेस्तांक विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांक ह्या सुवाळ्याक ह्या उलोवपाक हांव दालगादो कोंकणी अकॅडमीच्या समितीच्या नांवान मागीर मोगाचो योग्य दिता आयचे कार्यावळीचे मुखेल उलोवपी बाब थियोडोर कोस्ता ची वळख करून दिता बाब थियोडोर कोस्ताचे पुराय नांव थियोडोर इनासियो सांताना कोस्ता ताचो जल्म 18 डिसेंबर 1964 नेतुर्ल्यान सांगे हांगा जालो तो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ताचो माजी कर्मचारी आशिल्लो फाटल्या 7 वर्सां सावन ते प्रुडंट मिडिया चॅनलाचेर माणका मोतया ह्या कार्यक्रमात गोंयच्या फामाद तियात्रिस्टांची मुलाखती घेता तशेंच ते एक लेखक दिग्दर्शक कलाकार कंपोजर आनी गायक म्हणून गोंयांतूच न्हय तर गोंया भायर तशेंच जायत्या गल्फ देशांनी फामाद आसात गोंयांत तशेंच गोंया भायर ते तियात्राचेर कार्यशाळा घडोवन हाडटात चारोशिला आनी हेर कथा हो कथा संग्रह ताणी रोमी लिपींतल्यान देवनागरी लिपींत अणकारीत केला ताचे खुबशे लेख आमचो आवाज सुगंध द गोवन रिव्ह्यू गुलाब गोंयचो आवाज हातूंत उजवाडाक आयिल्ले आसात तसोच प्रोग्रेसिव्ह स्टुडंट युनियनाचो एक कार्यरत वांगडी म्हूण तो आसलो अशा साबार माळार वावर करपी बाब थियोडोर कोस्ता हांव आयच्या कार्यावळीक येवकारता तशेंच ताचे लेगीत मागता की आयच्या कार्यावळीचे मुखेल विशय अस्मिताय दीस आनी जॅक सिक्वेराचे योगदाना विशीं तांणी आमकां मार्गदर्शन करचें देव बरें करूं आयच्या ह्या कार्यावळीक मुखेलपणान आमच्या मदें तुमचो प्रिंसिपल वॉल्टर बाब आसा आमचे दालगादो कोंकणी अकॅडमीचे आदले अध्यक्ष विन्सी बाब वाद्रोस आमचो इश्ट फिलीप बाब गोवा कोंकणी अकॅडमीचे चिटणीस फादर बायरन आमचो डेनियल बाब आनी फाटल्यान सावयो बाब आसा आमचे ह्या विद्यालयाचे भुरगे
आनीक शिक्षक खरेंच आयच्या ह्या कार्यावळीक एक वेगळें म्हत्व आसा आनीक हांव थोडो भोव हेचेर उजवाड घालपाचो प्रयत्न करता ते म्हळ्यार हांव जें उलयतां तें मातशें वांकडें तिकडें उलयतलो कारण आमकां ओपिनियन पोल मेळ्ळो तो वांगडो तिकडोच मेळ्ळा आमकां खूब झगडचें पडलें आनी झगडोन हो मेळ्ळा आतां हांव तुमकां विचारूंक सोदतां डॉक्टर जॅक सिक्वेर आनी अस्मिताय जॅक सिक्वेर म्हळ्यार कोण तुमच्या मुखार फोटो जाणा तुमी तो कोण तो हें सोडपाचें ना उलोवपाक जाय भिरांत दिसता जॅक सिक्वेर हो एक मनीस तेजेर हांव थोडें सांगतलो तुमकां अस्मिताय म्हळ्यार कितें आमी सेलेब्रेट करता भाशणां येता भाशणां ठोकून गेले बाबा तें कितें हें आमी जाणा जावप गरजेचें अशें दिसना तुमकां दिसता काय ना हां सर हें कोणा उलोवपाक येना मनी येता उलोवपाक येता मागीर हांव कोंकणीन उलयता तें म्हाका समजता मगे कितें जाता कोणें येयलो भाशण केलो हितून आमी एकमेका वांगडा उलोवपाक जाय तेन्नाच आमी खंय तरी मुखार पावता आतां मुखार पावता म्हणटा आसतना फाल्यां 16 तारीख 16 जानेर 16 जानेर 1967 म्हणजे 1967 आमकां ओपिनियन पोलांतल्यान आमची सुटका जाली आमचें गोंय आमकां उरलें हेजेर उलयता आसतना ओपिनियन पोल घडलो ओपिनियन पोल म्हळ्यार कितें की गोंय महाराष्ट्रांत व्हरचें काय गोंयचें एक अस्तित्व एक वेगळें आसचें गोंय गोंयकारा पासत आसचें काय गोंय महाराष्ट्रांत व्हरचें हेजेर हें वोटींग जालें बाकी ह्या वोटिंगाच्या बाबतींतल्यान हांव तुमकां थोडे भोव सांगता तेचे पयलीं 15 ऑगस्ट 1947 वर्सा कितें जालें हो दीस कित्याक म्हत्वाचो हां इंडिपेंडंट आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें काय ना भारत देशाक मेळ्ळें आमकां मेळना गोंयकारांक आमी गोंय मुक्त जाले ते 19 डिसेंबर 1961 आमी मुक्त जाले म्हळ्यार 47 आनी 61 हो मदलो काळ कितलोसो उरलो कारण भारत देशांत जें राज्य चलतालें तें ब्रिटिशांचें राज्य चलतालें आनी आमच्या गोंयांत पुर्तुगेज आसलो जाणा तुमी हें जाणा म्हाका व्हेरी गूड आतां एक थोडो बदल जो घडला मातसो फाटीं वचून तुमकां हांव सांगता 1956 तेन्ना भारत स्वतंत्र जाला पूण गोंय तशेंच आसलें आतां भासाचेर आदारीत आतां अस्मिताय म्हळ्यार भास आमची सामकी व्हडली मोठी भासाचेर आदारीत आमच्या हिंदुस्थानांत आमच्या भारत देशांत थोडी राज्यां तयार जाली पयले सुवातेर केरला कसली भास आसा कोण जाणा हां मलयाळम कळ्ळें आंध्राक कसली भास आसा आंध्राक कसली भास आसा आंध्राक तेलुगू आसा जाणा तुमी तेलुगू हां तर आतां मैसूर म्हण आयकलां तुमी मैसूर म्हळ्यार आतांचो तामिळनाडू तामिळनाडू भास कसली आसा तामीळ मद्रास हे म्हळ्यार आयकलां मद्रास म्हळ्यार तामिळनाडू मैसूर म्हळ्यार कर्नाटका आयचे कर्नाटका तुमकां एक घुसपायला मातशें गोंया म्हणटा काय म्हणून आतां तामिळनाडू तामीळ आसा कर्नाटकाक कन्नडा आसा पंजाबाक पंजाबी आसा राजस्थानाक राजस्थानी आसा आमी मुंबय प्रांत म्हणजे ते महाराष्ट्र गुजरात मुंबय प्रांतांत 2 भासो चलताल्यो एक गुजराती आनी दुसरी मराठी 1960 वर्सा तेजी फाळणी जाली म्हणजे तेजे भाग जाले आनी एक गुजरात जालो दुसरो महाराष्ट्र जालो इतले मेरेन थोडे भोव तुमकां समजलें आसतलें समजलां
त्या विष्णुबाई म्हणतात. आता महाराष्ट्रात अशें जालें की गोवा लिबरेट जाल्या उपरांत जावचे पयलीं त्यांच्या मनात असो विचार आसलो की गोंय हो महाराष्ट्राचो भाग, महाराष्ट्राचो कुडको. आनी तेंचें मन सामकें तेजेरूच आसलें की पुर्तुगेजांतल्या तावडींतल्यान गोंय सुटलेल्या बरोबर ते महाराष्ट्रांत विलीन करचें. आनी होच नेट घेवन तेन्ना 1960 वर्सा द गोवा हिंदू एसोसिएशन हे संस्थेन एक जमात आपयली. आनी ते जमातीक एक थाराव मांडलो की गोंय लिबरेट जाले त्या बरोबर महाराष्ट्रान विलीन करपाचें. आनी तेन्ना उदय भेंब्रो, एन मामरे, शंकर भंडारी, लक्ष्मीकांत तलावलेकर हे विद्यार्थी, ह्या विद्यार्थ्यांनी खर विरोध केलो की आमचें गोंय आमी महाराष्ट्रांत कशेंच व्हरपाक येवपाना. 1960 आमी 61 लिबरेट जाल्या. पूण तेन्ना तें थारायलें आनी ही तेंचे भितर की सामकी हें जाल्लें की गोंय कशें करून आमी महाराष्ट्रांत व्हरपाचें. त्याच बरोबर कारवार, बेलगांव हेंवूय ते व्हरपाक सोदताले. पूण ही जेन्ना अपोज जालो हेजो फायदो गोंयकारांक खूब जाला. आतां 19 डिसेंबर 1961 गोंय मुक्त जाल्या उपरांत त्या लिडरा मदें महाराष्ट्रांत आमचो वासुदेव नायक हो पयलो चीफ मिनिस्टर आसलो. आनीक गोंय लिबरेट जाला तेन्ना पुणे ह्या शारांत महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाची स्थापणूक जाली. मुद्दम जाणा जाल्यार उगडास करात, कित्याक हे नंबर फुडाराक फुडें तुमच्या लिस्टांतल्यान खंय तरी तुमकां मेळोंक शकतलें. कित्याक वासुदेवराव नायक हो आमचो गोंयचो दयानंद बांदोडकर एका सामको लागींचो आसलो. तेन्ना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष स्थापन जाल्या उपरांत तेणी तेका तेचो लिडर केलो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो, जो पुणेंत तयार जाल्लो, पुणेंत तेचो जल्म जाल्लो. आनीक दयानंद बांदोडकर हो सामको लोकप्रिय आसलो, लोकां मदें वावुरपी व्हडलो पयशेकार. जेन्ना त्या दुर्माच्या नेड्यार जायतें कितें जातालें, आयजूय जाता, आनी तूं लोकप्रिय म्हणटशें तूं लोकांक सगळ्यांक सांबाळून दवरपी, बहुजन समाजाक सांबाळून दवरपी. बहुजन समाज हो गोंयचो एक व्हडलो घटक आसलो, तेका सांबाळून दवरपी. अशें आसले कारणान दयानंद बांदोडकर तेन्ना त्या पार्टीचो फुडारी जालो. आतां तुमकां सांगतलो जाल्यार गोंयांत त्या काळार विधानसभेच्यो कितल्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आसल्यो कोण जाणा? गोंयांत 28 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसल्यो आनी 2 दमण एंड दीव ह्यो 2 म्हळ्यार 30 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसल्यो गोंयांत. गोंय मुक्त जाल्या उपरांत आमी मुक्ती मेळ्ळ्या उपरांत 30 कॉन्स्टिट्युएन्सी जाल्यो. आनी ह्या 30 कॉन्स्टिट्युएन्सी मध्ये 2 सोडल्यो जाल्यार 28 गोंयांत आसल्यो. डायरेक्ट म्हणजे 20 डिसेंबर 1963 वर्सा दयानंद बांदोडकराक डायरेक्ट सीएम केलो. तो इलेक्शन जिखूंक नासलो, इलेक्शन जिखनासतना ताका डायरेक्ट केलो. आतां तुमी म्हणटाले 61 ते 63 मेरेन कितें आसलें? सेंट्रल गव्हर्मेंटान गोंयचे एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट केल्लो आनी हें सगळें जाग्यार घालपाक तो एडमिनिस्ट्रेटर आमचें गोंय चलयतालो आनी तेजे उपरांत निवडणूक जाली. आनी त्या काळांत आतां आमी फुटबॉल हारी घालता तो दोतोर जॅक्स गेल, एक खडेगार मनीस. आनी हो खडेगार मनीस आमच्या विधानसभेत ऑपोजिशन लिडर जालो. खरेंच ऑपोजिशन लिडर, पयलो ऑपोजिशन लिडर. आनी आयज पासून तेका तोच मान आसा. आतां तेजेर हांव थोडें फुडें उलयतलो. आतां मातसो 1-2 स्टेप फाटीं वयता, कारण हांव जें कितें सांगता तें गरजेचें. कारण इल्लो भाशण केलो गेलो, हांवें म्हणलां सुरवातेक, आनी जायते फावटी आमी तेजेरूच भाशण करता. पूण आमकां अस्मिताय म्हणटा आसतना आमचो इतिहास आनी भूगोल, हिस्ट्री आनी जॉग्रफी तितलीच गरजेची. 5 ऑक्टोबर
1910 वर्साक पुर्तुगालात एक क्रांती जाली, पुर्तुगाल रिपब्लीक जालो आणि शिक्षणीक आणि सामाजीक मळार जायतो बदल घडलो. पुर्तुगेजाचो लिशेव गोंयांत पावलो. लिशेव म्हळ्यार एड्युकेशन. आतां तें एड्युकेशन अशें आसलें प्रिमियर ग्राव आनी सेकंड ग्राव, म्हणजे प्रायमरी आनी मिडल अशें कितें आसतालें. तितलें डिटेल खबर ना, पूण हें शिकप आसलें. आनी ह्या शिकपाक तेन्ना जायतो वालोर आसलो. जेन्ना गोंयांत पुर्तुगेज आनी भारत देशांत ब्रिटीश राज चलयताले तेन्ना हे शिकलेले लोक, हे प्रिमियर सेकंड ग्राव ह्यो दोनूय क्लासीस शिकलेले लोक, तांकां गोंयांत जॉब नासलो. ते जॉब करपाक तांकां मुंबय येवचें पडटालें. आनी मुंबय वचपाक BI नांवाचो एक डॉक्युमेंट जाय पडटालो. आनी हो BI नांवाचो डॉक्युमेंट म्हणजे एक आयडेंटिटी कार्ड हें जाय पडटालें. आनी हें घेवन ते वयताले. त्या तेंपार आमचे जायते गोंयकार भाव हे शिकोन गेले. जेन्ना पुर्तुगेजाचो अनुभव आसल्यान इंग्लिशीची उतरां तांकां सोंपी पडटालीं. आनी आमचे गोंयकार वचून ब्रिटिशांचें एडमिनिस्ट्रेशन चलयताले. म्हणजे बरे मुसले पदाचेर आमचे गोंयकार आसले. फाटलें कारण हेंच की गोंयकार हो एक प्रामाणीक आसलो. म्हणजे कसलीच फटींगपणां करपी न्हू, सगळ्या कडेन बरे भाशेन वागपी, बरो दुसऱ्यांक रिस्पेक्ट दिवपी, फटींगपणां करनासतना आपण काम करपी. ताका लागून त्यो एडमिनिस्ट्रेशनाक तांकां मुसली सुवात मेळटाली. आतां हें सांगपा म्हटलें कारण इतलेंच की गोंय जेन्ना लिबरेट जालां तेन्ना कितलोसो गोंयचो लोक शिकोन ब्रिटीश सरकारा बरोबर काम करता आसतना भारत स्वतंत्र जाल्या उपरांत ते आमच्या इंडियन गव्हर्मेंटाक काम करताले. आमचो पयलो गोंयकार जो आमचो सीएम जालो दयानंद बांदोडकर, तेन्ना खरें म्हळ्यार एडमिनिस्ट्रेशन चलोवपाक मनशाची गरज आसली. बांदोडकरान उलो मारपाक जाय आसलो जे गोंयकार आमचे शिकोन इंडियन गव्हर्मेंटा भितर एडमिनिस्ट्रेशन चलयता तेणी गोंयांत येवचें आनी आमी गोंय बरे भाशेन चलोवचें. पूण तशें जालें ना. इतल्या पासत की बांदोडकरान त्या टायमार सावंतवाडी, बेळगांव, कारवार सारक्या लोकांक आमच्या गोंयांत हाडले. म्हाका एक पाटील सर म्हूण शिकयतालो. तो फकत 6th स्टँडर्ड शिकलो, पूण तो आमकां SSC पर्यंत शिकयतालो आमच्या इस्कॉलान. म्हणजे आमची दुर्दशा जी जाली ती त्या काळार खरें तर आमचे जे हे प्रिमियर सेकंड ग्राव शिकून जे भायर गेले त्या लोकांक तर हाडले जाल्यार खूब बरें जातालें. ह्या लोकांक हाडून PWD धरून मागीर एज्युकेशनाक जावं सगळे तरांचे ह्या लोकांचो वापर जालो. म्हणजे जे बेळगांव, सावंतवाडी, कारवारसून हाडले त्या लोकांचो, पुलीस सगळे डिपार्टमेंटांनी. तुमकां एकूच एग्जाम्पल दिता तितूंतलें. आयज जर कितल्याश्या पेरंट्सांक आपणाचे डॉक्युमेंट सारके करूंक पडटा, नांवां सारकीं करूंक पडटा काय ना. ती कित्याक लागून तेन्ना पंचायतान भितर जे सेक्रेटरी आसले ते हे मराठी शिकलेले. आनी ते कितें करताले, समज गेली आवय बापूय गेलो पंचायतीक नांव नोंदणी करपाक, समज तांकां सांगलें आपणाच्या म्हजें नांव पियेदार आनी म्हज्या चेड्याक अमकें नांव बरोवपाक जाय. तो पियेदार म्हणून बरयनासलो, तो पिदार म्हणून बरयतालो. जावं म्हजे पेरंट्स सांगतालो आपणाच्या चेड्याक माथ्यूस म्हूण नांव घालपाचें, ते माथ्यूस बरयनासले, मोटेस म्हूण बरयताले. सो ह्यो चुको आयज आमकां सारकी करपाक पडटा. लोकांक हजारांनी पयशे मोडूंक पडटा, कारण ती तेन्ना चूक जाल्ली. ती चूक आतां सुदारपाक हांव तुमकां इतल्या पासून सांगलां की आमचें एडमिनिस्ट्रेशन जर बरें चलतलें आसलें जाल्यार आमचेच लोक जाय आसले. त्या काळार गोंयांत 2 पार्टी आसल्यो, युनायटेड गोवन्स आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष. आतां युनायटेड गोवन्साचो फुडारी जो आसलो तो आमच्या मुखार आसा, दोतोर जॅक सिक्वेल. सगळ्यो ज्यो कार्यावळी जाताल्यो सगळें कितें चलतालें गोंयांत तें मराठींतल्यान चलतालें. चडशें मराठींतल्यान जातालें, पूण गोंयकारांक जे कोंकणी उलोवपी गोंयकार आसले तांकां खूब दुखतालें. आनी हांवें सांगलां तशें 1960 ही चळवळ चालूच आसली की बाबा आमी गोंय महाराष्ट्रांत विलीन करपाचें. आनी हेजो प्रभाव जेन्ना हे मराठी सगळे लोक आमचे गोंयांत भितर सरले तेचोय थोडो परिणाम जाला. आतां तुमकां
सामको मोलादीक टायम सांगता. 2 डिसेंबर 1966 2 डिसेंबर 1966 ह्या वर्सा ह्या दिसाक दयानंद बांदोडकराक रिजायन करपाक लागलो. तेन्ना तो चीफ मिनिस्टर आसलो. तेका 5 एप्रील 1967 हो काळ मेरेन ह्या हितून एडमिनिस्ट्रेशन म्हणजे एमर्जन्सी प्रेसिडेंट रूल आसलो. आतां हो प्रेसिडेंट रूल कित्याक लायलो की गोंयांत भितर ओपिनियन पोलाची जेन्ना बोळ जावपाक लागली तेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान तेन्ना म्हाका उगडास आसा त्या वतान पंडीत जवाहरलाल नेहरू आमच्या देशाचो प्रायम मिनिस्टर आसलो. आनी त्या काळांत ओपिनियन पोलाचो जो काळ आसलो तेन्ना गोंय महाराष्ट्रान विलीन करपाक सिंबल दिल्लो तो फूल. आनी गोंय गोंयकारा पासून राखून दवरपाक आमकां 2 पानां दिल्लीं. आतां ही 2 पानां आनी फूल हेजे थोडे फुडारी तुमकां हांव सांगता. आतां फुलाक जिखोवपाक महाराष्ट्रान विलीन करपाक महाराष्ट्रांत व्हडले व्हडले राजकारणी रायटर जावं पत्रकार मागीर प्रल्हाद केशव वळकरे, बाळ ठाकरे, जॉर्ज फर्नांडीस, मधु बेळगावते, जगन्नाथ जोशी, SM जोशी, वसंत बापट, लक्ष्मण शास्त्री, गांधी अशे व्हडले व्हडले फुडारी त्या काळार गोंय महाराष्ट्रान व्हरपाक मोड्यान वावुरताले. आनी ते कितें म्हणटाले जाणा, समज गोंय महाराष्ट्रान वचना जाल्यार हिंदू लोकांच्या घरा मुखार ज्यो तुळशी आसा त्या जाग्यार तुमकां खुरीस बांदचें पडटलें. हें तेन्नाचें तेंचें उलोवप. तर दुसरे सायडीच्यान जी 2 पानां आसलीं ते सायडीच्यान मुखेलपणान वावुरपी आसले आमचे ऑपोजिशन लिडर आनी दोतोर जयसिंगे, पुरुषोत्तम काकोडकर, भागीबाग, लक्ष्मणराव, रवींद्र केळेकर, उदय भेंब्रे, डॉक्टर जुसे मार्टीन, सरसिव कादोस, बाबू नायक, शाबू देसाय, आतूर पिरेला मोराईस, चंद्रकांत केळी, अरविंद बारीकर, एवाल्डियो जॉर्ज, उल्हास बेयम आदी. आनी गोंयच्या सायडीच्यान जी स्लोगनां जातालीं गोंय कोणाचें, गोंयकाराचें, आमचें गोंय आमकां जाय, मत कोणाक, 2 पानां, ही म्हाका आतांय कांडो उबो गेलो. कित्याक ही स्लोगनां गोंयकाराच्या काळजांत भितर वयतालीं. जरी एक सायडीन मराठी म्हणटाले दुसरे सायडीच्यान आमचे अस्मिताय घालपाक जे आमचे झुजारी आसले ते लोकांच्या काळजांत वयताले. आनी तो काळ असो आसलो की सगळें काम सगळें विसरून आमी आमची अस्मिताय कशें राखून दवरतले, ओपिनियन आमी पोल कसो जिखतलो हेच विचार लोकांच्या मनांत आसले. आतां तुमकां बायर तुमच्या तिचे म्हणजे वळख करून दिता आसतना म्हणलां की 1964 हांव जल्मलो तेन्ना म्हाका ओपिनियन पोल जाला तेन्ना 3 वर्सां जालां, 1 म्हयनो कमी आसलो. पूण हांव इतलें सांगता की आमी सावड्ड्या पुला भोंवतणीन आतां पंचायत आसा तेज्या फाटल्यान आमचें घर आसलें आनी तो वाड्यार जाल्लो तो 2 पानां भरपूर झुजतालो. हांव सामको भुरगो 3 वर्सां जालां म्हळ्यार कितें चलतालो. सगळे भुरगे वाड्या वयले ती 2 पानां मी धांवताले मुखार. ओडिशाची कोडी काडप वयर 2 पानां धांवप, गोंय कोणाचें, गोंय गोंयकाराचें म्हणून धांवताले. पूण हांव म्हज्यान धांवपाक जायनासलें. हांव ती कोडी घेवन थोडी पावलां मारता म्हळ्यार म्हाज्यान रडोंक लागतालो. म्हाका तो उगडास आसा. कित्याक दर मनशाक आपल्या भुरगेपणाचो उगडास उरता. हांव तुमकां इतले बसत सांगता की हांव जेन्ना नागडो भोंवतालो सामको ल्हान आसतना तेन्ना पावळी पडली ना घराची, आंगणांत बारीक बुराक जाताले. जाणा तुमी शेण काडल्यार आंगणांत हांव तितून तो 1 पयसो 2 पयशे किल्लोन घालतालो झाड जावपाक. म्हणजे ती पासून म्हाका उगडास आसा. म्हणजे तेन्ना ती चळवळ जी आसली ती चळवळ वेगळीच आसली. जीपी भोंवताल्यो, जीपीचेर तो अनाउन्समेंट जातालो. सो थोडे बहुत चित्र दोळ्या मुखार येता इतलो ल्हान आसतना पासून. आनी आमच्या ह्या महान फुडाऱ्यांनी जावं दोतोर जॅक्सिके एक कळेगांत उलोवपी UG युनायटेड गोवन्स पक्षाचो तो संस्थापक अध्यक्ष. तो गोंयचो व्हडलो भायकार. तुमी म्हणटाले भायकार म्हणटा आसतना तुमकां कोणाक खबर आहा गोंयांत कोकोकोला फॅक्टरी आसलेली जाणा? आतां कोकोकोला, पयलीं कोकोकोला फॅक्टरी तेजी आसली गोंयांत.
ज्या जाग्यार तेणे मागीर तो फॉर्मुला जागा मेळना जाल्या उपरांत तेणे टॉप कोला काडली आनी मागीर तेजो बूथ एरॅन्ज सेक्युरिटी चलयतालो. आतां ते सुवातेर म्हणजे फोंड्या वयता आसतना फोंड्या शिरोड्या हेजमानी तो टॉप कोला म्हणून गांव आसा. अजुनूय थोड्यांक उगडास आसलो. तुका उगडास आसा फिलीप? हय, टॉप कोला. सो हें तेजें अस्तित्व आनीक दोन पानां हे सिंबॉलाक आला. तो नेट्टाक पावलो म्हणटा आसतना जेन्ना सामकी गडबड चलता, तुमी क्लासीक सगळीं भुरगीं गडबड जाता आनी अकस्मात सर भितर सरलो जाल्यार कितें जाता? सगळें शांत जाता न्हू. तशेंच जेन्ना जॅक्सिकेर ही गडबड चलताली लोकां मदें आनी तो मायक घेवन मुखार सरतालो तेन्ना पिन ड्रॉप सायलन्स जातालें. तेजें एक उतर आयकतलो मनीस तें जिखोन घेतालो आनी तेच्या फाटल्यान धांवताले. चड करून आख्खो क्रिस्तांव समाज दोतोर जॅक्सिकेर जें कितें सांगता तेच्या फाटल्यान धांवतालो, तेच्या बरोबर उबो रावतालो. तितलें तेका बळगें मेळटालें. आनी त्या उद्देशी आमचें ओपिनियन पोलां आमचें गोंय धाडपाक तांकां सोंपें पडलें. आतां ओपिनियन पोलाचेर हांव मातसो नजर मारता. ते म्हळ्यार ओपिनियन पोलाक 3,88,392 वोटर आसले. 3,88,392. वोटींग जालें 3,70,633 म्हणजे 3,17,633 म्हणजे 81.70%. दोन पानांक मेळ्ळी 1,72,191 वोट म्हळ्यार 54.20%. 1,72,191. फुलाक मेळ्ळी 1,38,170 म्हळ्यार 43.54%. म्हणजे तितून भितर 7,272 वोटां इनवॅलिड. आनीक अशे तरेन गोंयकारां वचत उरलें दोन पानां जिखली. आतां तुमी आयकलां आसतलें उल्हास भुंया म्हूण आयकलां. उल्हास भुंया हो एक शाहीर म्हणजे तो कांतारां म्हणपी. आनी तो कांतारांतल्यान हें गोंयकारांक ओळून हाडटालो की गोंयांत एक आमची वेगळी संस्कृती म्हळ्यार आमकां जी कांतारां आमचे जे टोपे आसा आमचें जी म्युजीक आसा ती आमकां सामकें लागीं ओळून हाडटा. आनी तेन्ना उल्हास भुंया म्हणटालो शेतांतल्या रोंप्यांनो, पाटांतल्या पाळप्यांनो, दर्यांतल्या पाटप्यांनो, कणवेल्या कणप्यांनो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो. कांतारा खातीर कोंड मारून नव्या दिसाक मारली रे. उजवाडाच्यो जगजगली तुमची रुप्या दर्या दे. निसर्ग श्यामळ भितर चंद्रिमाचो फुडलो पानो. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो. हांव कितलो प्रिपेर जालो ना पूण बरें म्हणपाचो. पूण हांव तुमकां कितें म्हणून दाखयता की तितून भितर उतरां आतां शेतांतल्या रोंप्यांनो म्हणजे जे शेतांत काम करपी, पाटांतल्या पाळप्यांनो म्हणजे जे पाळी, दर्यांतल्या पाळप्यांनो जे नुस्तें धरपी, खणीवेल्या पाळप्यांनो म्हणजे जे खणीत काम करपी, हे सगळे गोंयकार. म्हणजे हितून भितर आनी जायते कितें आसा हे सगळे गोंयकार. हे गोंयकार म्हळ्यार आमचें अस्तित्व, आमची भास, आमचें दायज, आमची संस्कृती, आमचें गोंय, आमचो इतिहास, आमचो भुगोल. आतां आयज हांव तुमकां विचारता, तुमकां गोंयचो हुस्को आसा? आसा? कोण तरी एकल्याक बरो, बाकीच्यांना रे बरो. कित्याक जाणा आतां केरळाचो लोक आहा तो तांकां केरळाचो अभिमान भोगता, कर्नाटकाचो आहा तो आपणाक कर्नाटकाचो अभिमान बाळगिता. तो आमी गोंयकार जावन गोंयकाराचो अभिमान ना? कोणा गोंयकार एकलोच? दोगूय जाणा? तीग जाण? ना हांव तुमकां कित्याक सांगता, इतलीं वर्सां सुरवातेक
भाशेन व्हडला फुटून वता. इतली वर्सां आमी फकत ही भाशणां आयकली. अस्मिताय दीस येयलो जॅसिकाचेर उलोवपाचें आहा, फक्त भाशणां आयकली. आमी कोण हें चड गरजेचें. हांव तुमकां एक एग्जांपल दिता म्हजें. इतल्या खातीर म्हाका मातशें 19 वर्सां वयर आहा तेणी मातसो आजोळी काडचो. सगळीं 19 वर्सां सकल कळना न्हू. ना, हांव तुमकां कित्याक सांगता की 1983 वर्सा हांव तेन्ना 19 वर्सांचो आनीक हांव गांवांत नेतुर्लीचो. वळख वळख दिता तिका म्हणलां की नेतुर्ली गांवांत एक इस्कॉल बांदताले गव्हर्मेंटाचें. 8 वर्सां जाल्लीं, फकत वण्टी काडून उरले, वयर कांय नासलें. अशें दिसतालें तेन्ना म्हजे विचार सांगता तुका. अशें दिसतालें की फाल्यांचेर स्लॅब दिली मोडपाना काय. तेन्ना हांवें कितें केलें, हांव दुसऱ्या भुरग्यां वांगडा उलोवपाक लागलो. म्हाका एकलोच उदय देसाय म्हणून एकलो भुरगो मेळ्ळो. तो म्हजे विचाराक सहमत जालो. आमी अशें उलयत रावता आसतना म्हाका आनीक 4 भुरगे मेळ्ळे. 4रांतले 8 जाले, 8रांतले आमी 16 जाण जाले. सगळे 19 ते 22 वर्सां पिरायेचे. एक दीस आमी कितें केलें, आमी थारायलें की सगळ्यांनी धुकलो ह्यो वण्टी उडोवपाच्यो. आनी आमी तशेंच केलें. सगळ्यो वण्टी मोडल्यो. गांवांनी गेले, मिटिंगो केल्यो. आतां तुमी म्हणटले आमच्यांनी उलोवपाक जायना. उलोवपाक सगळ्यांच्यान जाता आनी सगळ्यांक काम आसा, पूण ती भायर सरपाक जाय. फकत तूं ओगीच रावलो म्हणून जायना. आतां आमी वाडे मिटींग केल्यो, पंचायतीक मेळ्ळे. पंचायत आमच्या बरोबर रावली. ना म्हणपाक लागले तुमी भुरगीं करता तें सारकें. तेन्ना 30 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसल्यो. हरीश गाडे एज्युकेशन मिनिस्टर आसलो. आमकां दिलखुश देसाय आमदार आसलो, जो सामको तिडकीचो बॉलर. राग येयल्यार कितें भितरलो. सो त्या टायमाक आमी आमचो गांव सांबाळपाक वाड्यांनी मिटींग करून सगळे लोकांचो आमकां आदार मेळ्ळो. आनी आमी 18 आनी 19 जुलयाक नेतुर्लेच्यान 19 किलोमिटर दाड्यार म्हणटा त्या गांवांत येवन रस्तो हाडलो. आमचे दुसरे दिसाक लाठीचार्ज जालो. तेन्ना नवोच एलएन दिसा PSI जालो. तेंचो मार खावचो पडलो. सावड्डे पुलीस स्टेशन न्यू इनॉग्रेट जालें. पूण आमी सगळ्यांक अरेस्ट केलें, भितर उडयलें. पंचायत रिसायन जाली. जायते जालें, पूण गांवांत आसात. हांव तितूंतल्यान एक बरेपण सांगता तुमकां. जेन्ना आमकां आमच्या गांवांत लायट जाल्ली तेन्ना सांगें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो भेडोन आहलो. ताका सांगताले आमी, सर मातशी जीप भायर काड, ते वाड्यार लायट ना. तो जीप भायर काडटालो, हाडटालो, सर्वे करतालो. पंचायतीक रेजोल्युशन घेवन आमी दिताले आनी त्या गांवांत लायट पावताली. तशेंच रस्ते. म्हळ्यार जेन्ना आमी आमची अस्मिताय आमचें गोंय सांबाळटलो जाल्यार आमच्या वाड्यार जें कितें जाता तेजेर आमी थोडो भोव अभ्यास करपाक जाय, चिंतपाक जाय. आनी आमी लोकां बरोबर रावपाक जाय. आमी फुडाकार घेवपाक जाय. आयचो कर्नाटक देशाचो फुडार हें जाणात तुमी. सो त्याचे उपरांत जेन्ना गांवांत कितें जाता तें वाड्या वयल्या गांवांतले शारांत आनी आख्या भायर गोंयांत तो पावता. तर फुडाकार घेवपाक केन्नाच फाटीं सरचें न्हू. आमी फकत ही भाशणां आयकून वयचें न्हू. आयज आमच्या गोंयांत कितलेशे वायट येत आसा. आमचे दोंगर नाच जाले, आमच्यो झरी नाच जाल्यो, आमची शेतां काबार जाली, आमची भाटां काबार जाली, आमचें गोंयकारपण शेणत गेलें. खरेंच ओपिनियन पोल तेन्ना घडोवन तेन्नाचे जे लिडर भावरले तेंच्या स्वप्नांतलें गोंय उरलां काय? तेंच्या स्वप्नांतलें गोंय आजून पासून आसा काय? आसा? दिसता तुमकां? तुमकां दिसना की तुमी खंय तरी हें कितें चल्लां तेजेर निशेध मारपाक जावं तेजेर आवाज काडपाक तुमी जाय असो तुमकां दिसना? कोणाक दिसना? तुमकां आमची अस्मिताय सांबाळची अशें दिसना? बाय तुका ना, हांवें तुमकां सुरवातेक सांगलां आमी उलोवया म्हणून, पूण तुमी कोण उलयना. हांव आसलो बडबडयता. आमच्या गोंयची राखोड करप, आमचें गोंय सांबाळप, त्यो पार्टी जावपाक आमची पार्टी बिटी घेवपाची न्हू. पूण आमचो एक आमी गोंयकार आमचें
अस्तित्व आमचे अस्मिताय आमचे गोंयकारपण जावं आमच्या फुडाराचें सपन आमी राखून दवरचें आमी सांबाळचें अशें तुमकां दिसना? देव बरें तुमचे विचार आणि तुमच्या उलोवपांतल्यान आमच्या कर्तव्याची आणि लागणुकीची आमकां तुमी जाणीव करून दिली. आतां हांव मागतां आमच्या उच्च माध्यमीक विद्यालयाचे प्राचार्य सर वॉल्टर काब्राला लागीं की तांणी आपलें उलोवप करचें. Darkar Kumni Academy office bearers, Robert Teotonio Costa, Father Myron, ex-President Vinci, Daniel, Philip, Savio, teachers present here, and my dear students. Ami on this 16th of January, the opinion poll day on Manaita. In Komni we call it as Smita Chotis. And you all must have studied in your school, शिकल्यात आसतले तुमी, that गोंयांत दोन चळवळी जाल्यो. एक म्हणल्यार one for the independence of Goa. गोंयची सुटका पुर्तुगेजांच्या हातींतल्यान आमकां मेळ्ळी 1961 वर्सा. दुसरें म्हणल्यार द ओपिनियन पोल म्हणजे गोंयांत गोंयकारांकूच चुरली. आनी म्हाका दिसता हे आमी गोंयकारांकूच उरोवन हे फायद्याक कोणाक पडला, कोणाचो फायदो जाला, गोंयकाराचो or the politicians who are running Goa. आमचे गोंय तर महाराष्ट्राक पयलोले जाल्यार आमकां कडेन दोनीचे MLA मेळपाचे. 30 MLA आसलोले तेन्ना आमकां दोनीच मेळपाचे, एक नॉर्थाक आनी एक साउथाक. Today we have got statehood आनी आमकां 40 MLAs आसात. पूण हे 40 MLAs आसुनूय तांकां एक काम करूंक जायना. जो मनीस गोंयांकूच राखून दवरला ताचो एक मोन्युमेंट एसेंब्लीक बांदूंक रेजोल्यूशन पास केल्ले कितलीच काळ जाले आसतले, पूण ते कडेन येदो देखून ताचो एक मोन्युमेंट बांदूंक इन द असेंब्ली कॉम्प्लेक्स आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडच्यान जावंक ना. म्हणून हो 16th of January ह्या दिसाचो इम्पॉर्टन्स आमच्या हिस्ट्री बुकांनी हेतू देखून गव्हर्मेंटान घालूंक ना. न्यू हिस्ट्री टेक्स्ट बुक्स 12th स्टँडर्डाक इंट्रोड्यूस केल्या. हांव चड डिटेलान वचना, तांकां जाय तें तेणें घातलां. पण गोंयकारांक कितें गरजेचें, गोंयकारांक कितें इम्पॉर्टन्स, गोंयकारां पासून कितको उरला ते आमच्या भुरग्यांक आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान घालूंक टेक्स्ट बुकांक दिसपडलें. They have forgotten to impart the history of our opinion poll day in the history textbook of the 10th standard as well as in the 12th. Now, म्हज्या मोगाल भुरग्यांलो तेवतोल्यान तुमच्या लागीं उलयता आसतना एक म्हणलां तुमच्या फुडाराक youth are the future of tomorrow. I will slightly differ from them. The youth are the future of the present.
तुमचो फुडार आयज तुमचो फुडाराक आमी आमचे गोंय आयज रावतना फुडाराक कांय सुटपाचें. The destruction of Goa that is taking place today, शेतां पुरोवन, रस्ते करून, दोंगर कापून, बिल्डिंगां बांदून आमचे गोंय आमी उतरांनी भुरग्यांनी फुडें सरोन मुखार सरोन तुमी you have to take the initiative and save Goa from destruction. I thank the Dargah Kumne Academy organizing this day in honor of Dr. Jack Sikwera in our institution आणि आमच्या मॅनेजमेंटाच्या नावान, टिचरीच्या नावान आणि सगळ्या भुरग्यांच्या नावान ताका देव बरें करूं, देव बरें. आयच्या कार्यावळीचे उपकाराचे उलोवप करपाक आमकां लागल्यात कोंकणी साहित्यांतले नामनेचे लेखक तशेंच कवी बेन्सी कॉद्रोस. राज्य तशेंच राष्ट्रीय पावंड्यार ताच्या साहित्याक बाल साहित्य पुरस्कार तशेंच हेर पुरस्कार लाभल्यात. ते दालगार अकादमीचे आदले अध्यक्ष जावन आशिल्ले आनी आता ते वांगडी म्हूण अकादमीचो वावर मुखार व्हरतात. तर मागता बाब बेन्सी कॉद्रोसा लागीं की तांणी उपकाराचे उलोवप करचें. वेदिकेचे मानेस्त आयचे दिसाचो मुखेल उलोवपी बाब देवधर बसता. फादर वासिल्यो आंध्राद हायर सेकंडरीचे प्रिंसिपल, दालगार कोंकणी अकादमीचे सेक्रेटरी फादर वायरन वांगडी, डेनियल आमचो फोटोग्राफर आमचो वांगडी साबियो, आमचो इश्ट फिलीप आनी भुरग्यांनो आनी शिकोवप्यांनो. अस्मिताय दीस हो आमचे खातीर खूब व्हडलो दीस. ह्या दिसाचें म्हत्व देवधर बाबान सांगलांच. तातूंत भितर एक त्या वेळार आनीक एक स्लोगन आसलो, आमकां नाका श्रीखंड पुरी, आमकां जाय शीतपुरी. सामको फामाद डायलॉग त्या वेळार. दोन एके गाडयेचेर जे भोंवताले दोन पानांचो शिक्को घेवन ते हो म्हणटाले ते भायर देवतरान सांगलें ते डायलॉग. स्लोगन्स हे आसलेच. ताच्या विशयी हांवूय त्याच वर्सा जल्मल्लो आनी म्हाकाय थोडेशे याद आसा. दोन पानांचे आमी ते रस्त्याच्या देगेर रावन तांकां अशें दाखयताले. तुमकां आयची घडी याद उरपा खातीर आमी हो दीस मनयता. जेन्ना देवधर बाबान सांगला ते भशेन 1960 आमी महाराष्ट्रांत वचपाचे आसा तशी सुरूच लागली तेन्ना कांय विद्यार्थ्यांनी त्या वेळार चळवळ उबी केली आनी 1961 जेन्ना गोंय मुक्त जालें तेन्ना गोंया मुखार 3 प्रश्न उबे जाले. पयलो प्रश्न, गोंय स्वतंत्राचें, गोंय महाराष्ट्रांत विलीन जावचें, वो गोंय केंद्र सरकाराचो शासित प्रदेश म्हणून आसचो. तेन्ना महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे सरकार जावंक आसलें. देवधर बाबान हाची म्हायती दिल्या तुका. 1963 वर्सा पयली वेंचणूक जाली आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे सरकार आयलें आनी तांणी 1965 वर्सा गोंय महाराष्ट्रांत विलीन करचे हो विधानसभेत थाराव घेतलो. हाका ह्या मनशान आनी ताच्या सांगात्यांनी विरोध दाखयलो आनी थंयच्यान ती चळवळ सुरू जाली. मागीर प्रेसिडेंट म्हणून लावन मुखेलमंत्र्याक पदार सोडपाक लायले आनी प्रशासन आयलें आनी ओपिनियन पोलाचो मार्ग मेकळो जालो. ह्या वेळार जे गोंयकारांनी केलें तें देवधर बाबान सांगलां, हाचेर हांव वचना. पूण तुमकां इतलीच याद दिवंक सोदता की तुमी अस्मिताय दिसाचें
दिसाचो अभिमान बाळगूचो अस्मिताय म्हळ्यार आमची ओळख आनी ही ओळख 1987 वर्सा जेन्ना गोंयची राजभास कोंकणी जाली थंयच्यान आमची ओळख पटली आनी कोंकणी भाशेक लागूनच आमी गोंय वेगळे दवरूंक शकले आनी एक राज्य म्हणून आमी आज फिरूंक शकतात. तर एक सुंदर कार्यावळी आमच्या मदेकांत मुखेल उलोवपी म्हणून आमचो इश्ट आनी दालगा कोंकणी अकादमीचो वांगडी देवधर बाब कोस्ता हाणें बेस बरे तरेन वार्तालापान भासा भाशेन तुमचे कडेन उलोवप करपाचो यत्न केलो. हे खातीर हांव ताका काळजंत हांव देव बरें करूं म्हणटा. वासिदेव आंध्रा हायर सेकंडरीचे प्रिन्सिपल तुम्ही आमकां ही कार्यावळ हांगासर घडोवन हाडूंक संद दिली ह्या खातीर तुमकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. ही कार्यावळ हांगा बरे भशेन जावची ह्या खातीर टिचर ट्रेसी क्लॅन्सी डिकोस्टा हाकाय हांव काळजांत प्रज्योती नायक हिणे बेस बरे तरेन सूत्रसंचालन केलें ताकाय हांव बरोबर आमचे दालगा कोंकणी अकादमीचे वांगडी बाब डेनियल आनी बाब सावियो आमच्या मदेकांत आसात तांकांय हांव दिवपासता. आमची कार्यावळी दालगा कोंकणी अकादमीची कार्यावळी जाता तितके लोकां मेरेन पावोवपाचो यत्न करपाक आमकां आदार करपी आमच्या मदेकांत आसा बाब सावियो डायस ताकाय आनी आमच्या मदेकांत आसा सिसेरो सिल्वा ऑफ हालचो ह्या माध्यमांतलो इलेक्ट्रॉनिक माध्यमांतलो ताकाय हांव काळजांत तो एक कोंकणीचो सामको मोगी कोंकणीची बरी सुंदर कार्यावळ आसल्यार तो कितलेय पयस वचपाक तयार आसा असो बाब फिलीप डायस आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी बरे भशेन कार्य करता. आणि असेच तुम्ही आमच्या बरोबर रावचे आणि कार्यावळी अश्यो ह्योच कार्यावळी जर पुष्कळां जावपी प्रत्येक कार्यावळी तुम्ही अशें सोबोवन वरची पूण सोबोवन व्हरता कितें तरी घेवन घरा येवचें ही म्हजी विनंती आसा. परत एक फावट सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं फ्रांसी करतस ओपिनियन पोला वेळार गोंयकारांनी विलिनीकरण संदर्भात जैतभर दाखयलो जो दितायेचो आनी शाणेपणाचो निर्णय घेवन गोंय आनी गोंयकारांक सांबाळ्ळें तें आयजूय कायम दवरपाची गरज आसा जाका लागून आमचो समाज जागो उरतलो आनी अस्मिताय तिगून उरपाक मदत जातली. तर कोंकणी उलोवया आनी कोंकणी बरोवया तिका एक गिरेस्त भास करुया. देव बरें करूं. सगळ्या लागीं मागता की राष्ट्रगीत म्हणपा खातीर उबें रावचें. उबें आसतना एक मिनट आमच्या प्रिन्सिपलाक एक दालगा कोंकणी अकादमीच्या वतीन मोगाची भेट आसा ती आमी भेटयतात. फादर